म्हजें नांव जाकोब फर्नांडीस, हांव मणिपाल रावतां. म्हजी सारकी तेंगी म्हणल्यार सप्टेंबराच्या 9 तारखेर मोंतेफेस्ताच्या दुसऱ्या दिसा म्हाका ताप आयलो आनी खोंकली आनी आंग पांग पुरा दूख. 3-4 दीस जाले मस्त खोंकली, असलो ताप आनी असली खोंकली ताप म्हाका म्हज्या लायफांत येवंक नासलो पयल्या फावटी. कितें हें अशें खोंकली आनी कितें म्हजें पुरो आंग पांग पुरा इतलें दुखता म्हणून म्हज्या पत्नीन सांगलें. ताणें सांगलें डॉक्टर लागीं या, चॅकअप करया म्हणलें. हांवें सांगलें डॉक्टर लागीं चॅकअप वयचें नाका, म्हजो व्हडलो डॉक्टर म्हज्या कडेन आसा म्हणलें. म्हाका तुज्या कडेन आसा जाल्यार केली एक मात्री दी, हांव ती मात्री घेता म्हणलें. ताणें भितर वचून घेवन सोदलें केली की ताका एक मात्री मेळ्ळी. ती मात्री हाडून म्हज्या हातान दवरली. ही मात्री घे म्हणालें, खोंकली उणें जाता म्हणालें. हांवें ती मात्री घेतली आनी जेजूच्या नांवान हांवें फर्मायलें, सुमे जेजू, म्हज्या कुडींत असली खोंकली आनी ताप आसा, हे कित्याक म्हज्या ह्या कुडींत पवित्र आत्म्याचें पिडार जावन आसलें आनी तूं ही पिडा म्हाका कित्याक आयल्या. तुज्या नांवान हांव फर्मायता, आत्तां ही खोंकली ताप तुज्या नांवान गूण जायचे म्हणून ती गुळी घेतली आनी दुसरे दिसा सकाळीं उठतना हांव एकदम नॉर्मल जावन बऱ्या तरेन रावलो. दुसरे दिसा म्हजो बायलेन हात धरून घेवन तें नर्स ताका कळ्ळें, हां ताप ना म्हणलें, ताप जमला. सांजेर पळयतना ताका जोर ताप, बायलेक जोर ताप आनी खोंकता म्हणल्यार खांडाबट्या खोंकता. इतली खोंकली ताका केन्ना येयली ना. म्हाका आयिल्ली ती इल्ली उणेंच, म्हज्याच्यानी 4 वर्सांनी ताका आयली. खांडाबट्या खोंकताले. हांवें कालें करया, इतली खोंकली आसा. ताका म्हज्या इतलो भाव वाडटा, ताका ना. हें सत्य सांगता हांव. तें इल्लें भाव वाडटा म्हणलें. तें म्हणलें नर्सनी, आमी फाल्यां सकाळीं डॉक्टरा लागीं या, आमी चॅकअप करया म्हणालें. जाल्यार म्हाका चॅकअपाची गरज ना, तुका जाय जाल्यार वच म्हणलें. ना ना तुवें येयचें, सारकें जालां ना म्हणून सारकें म्हाका चॅकअप करून कळाचें. हांवें थंय गेल्यार 3-4 बाटल्यो ते रागात ओडटात, म्हज्या कुडींत रागात उणें आहा, त्या रागात काडलें आनी कारें करचें. ना ना कांय जायना, या फाल्यां सकाळीं म्हणालें. आमी एक 4-5 दिसा उपरांत गेले. हांव रागात काडले आनी मूड टेस्ट केले आनी काले पुरो पळयलें, दोगांचें जालें. आनी पयर गेल्या त्या हप्त्यांत त्या डॉक्टरान सांगलें, तुमी सोमारा दिसा येयचे, तुमचो रिपोर्ट पळोवन घेवन कितें रॉंग आसा तें हांव सांगता म्हणलो. सांगलें सोमारा या म्हणून. हे हांव हांगा आतां रेत्री सानोरा घरा वयतना हें म्हणटा, म्हाका बेन दिसता बाबा, म्हाका सांगता तें, म्हाका बेन दिसता. सोमारा डॉक्टर कळलो, सांगता की रिपोर्ट, म्हाका बेन दिसता, हांव आत्तां मरता अशें दिसता. वगे रावताय की ना, मरताय कालें, मरूंक आतां आसा फाल्यां आसा, म्हाका बेन दिसता. डॉक्टर कालें रिपोर्ट सांगता गे म्हणून घेवन कालें सांगता. कालें सांगचें कालें, कितें आसा तें सांगतलो, पळया म्हणलें. हें मस्त बी आतां. हांव वचना म्हणलें. जाल्यार तो बरो राव, ही हांगा उबें राव, आल्तारी मुखार उबें राव म्हणलें. हांवें वांजेर काडलो, हातान धरलें आनी तूं जेजूकूच पळय आनी हांव तुज्या पासून मागता. आल्तारी मुखार रावलें, हांवें ताज्या पासून मागलें, सुमे जेजू, ही म्हजी बायल भियेता आनी हाज्या कुडींत आसा ती पिडा कितें म्हणून ताका गुंतून ना, तें आतां रिपोर्ट पळोवंक की डॉक्टराक मेळोवंक की भियेता. हांव तुज्या नांवान नाका फर्मायता, हाच्या कुडींत आसली ती सोर पिडा, खोंकली आनी भें, हाच्या पवित्र आत्म्याचें मंदीर जावन आसलें ह्या कुडींत रावंक कांयच परवानगी ना. कशें हें ताच्या कुडींत अशें भें उठलां. तुज्या नांवान हांव फर्मायता, हें भें आनी हें ताची खोंकली हेच घडये तुवें गूण करूंक दिवंक जाय म्हणून हांव तुज्या नांवान फर्मायता, निकल. ताच्या कुडींत आसली सोर पिडा आनी गूण भायर वच म्हणून फर्मायलें आनी देवाक आर्गां दिलीं. सोमारा वयतना आमी गेलो मागीर. हांवें फर्मायलें सानोरा, सोमारा आमकां थंय घेवन गेलें त्या डॉक्टरा लागीं. डॉक्टर म्हणलो, ಏನು ಮೊದಲು ನಿಮ್ಮ ರಿಪೋರ್ಟ್ನಲ್ಲಿ 2-3 ಇದು ರಾಂಗ್ ಇತ್ತು, ಈಗ ಏನು ಇಲ್ಲ, ಅದೇನು ನಿಮ್ಮ ಗಂಡನವರು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿದಾರಾ ತಕ ಗೊತ್ತಾ ಮಗನ ಸಾಮನು. ಹೌದು ಡಾಕ್ಟರ್, ಅವರು ಶನಿವಾರ ದಿವಸ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿದ್ರು. ನನಗೆ ತುಂಬ ಹೆದರಿಕೆ ಆಗ್ತಿತ್ತು ಬರಲಿಕ್ಕೆ. ಇಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮ ಏನು ರಿಪೋರ್ಟ್ ಕೊಡ್ತೀರಂತ ಗೊತ್ತಿರಲಿಲ್ಲ. ಅವರು ದೇವರಾದ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತನ ಹೆಸರಿನಲ್ಲಿ ಏನೋ ಅಪ್ಪಣೆ ಕೊಟ್ಟರು. ನಾನು ತುಂಬ ಗುಣಾದೆ ಅಂತ ನನಗೆ ಅನಿಸ್ತದೆ. ಈಗ ನೀವು ಏನು ಹೇಳ್ತೀರಿ? ನಿಮ್ಮ ಶರೀರದಲ್ಲಿ ಯಾವ ತೊಂದರೆನೂ ಇಲ್ಲ, ನಿಮ್ಮ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರು ನಿಮಗೆ ಗುಣಪಡಿಸಿದ್ದಾನೆ, ಹೋಗಿ ಮನೆಗೆ
देवा कारका प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. जेजूचेर आमी संपूर्ण भार दवरल्यार आनी धैर्य घेतल्यार आमकां कसल्याचेच भंय ना आनी कोणें कांय करूंक जायना, कसले पिडेक आमच्या कुडींत रावंक अवकाश ना. कित्याक आमचें कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदिर. ह्या मंदिरांत कसल्याक वायट शक्ती रावंक अधिकार ना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Hallelujah.